भाई क्या हुआ? हाँ, किसने मारा आपको? किसने मारा आपको? सर क्या झगड़े झाले म्हणून ऐकलं कोलवाडी सेंट्रल जेलीन. होय, क्या हुआ था? किसने मारा आपको जेल में? सर किती जेलीन झगडे झाले म्हणून ऐकलं मॅडम. सॉरी. परत एकदा कोलवाड सेंट्रल जेलीन झगडी जाल्ली आसा आनी आतां जो इनमेट्स आसा जो कैदी आसा ताका म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत सद्याक उपचारा खातीर हाडलेलो आसा. 2 दिसां आदींच आमी पळयलां की कोलवाड सेंट्रल जेलीन जी आसा ही झगडी जाल्ली. कंटिन्युअसली वारंवार अश्यो झगड्यो ज्यो आसा ह्यो आमकां कोलवाड सेंट्रल जेलीन जाल्ल्यो आमकां दिसना की येयलेली आसा आनी भितर मार बसलेलो आसा पोटा कडेन. सो आतां ताका कोलवाड पुलीस जे आसा ताका म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत सद्याक घेवन येयलेले आसा. आमी ताचे कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो की तुका कोणें मारला आनी कित्या खातीर मारला. जाल्यार तो कांयच आमचे कडेन उलोवंक ना. उग्गी तो हांगासरल्यान कॅज्युअलिटीन भितर सद्याक गेल्लो आसा. आतां एक्झॅक्ट ह्यो झगड्यो जावपाचें फाटलें कारण कितें, जे मॅनेजमेंट जे आसा, जे पुलीस भितर आसा ते करता तरी कितें असो प्रश्न सद्याक निर्माण जाता. सो पुराय कितें अपडेट आसा हे पुलिसा कडल्यानूच आमी जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करतले. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत रावत तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.